आयचो जो इशू आसा आयडी हॉस्पिटलाचो तो आमी लोकांक कमीट केल्ले की आयडी हॉस्पिटलाचेर आमी काम करतले आनी फुडले 6 ते 8 म्हयन्या भितर आमी एन्श्योर करतले की आयडी हॉस्पिटल बिकम्स फुल फ्लेज ऑपरेशनल. म्हणजे आज आयडी हॉस्पिटल आसा पण ते फुल फ्लेज ऑपरेट जायना, हातूंत इशू आसा. सो हाजोच एक भाग म्हणून आमी फोंडेकारांक सगळ्यांक खबर आसा की इलेक्शना टायमार सीएम आमचे जे आसात डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे, ते वारंवार फोंडेच्या लोकांक तांणी एक प्रॉमिस दिली की फोंड्या जे आयडी हॉस्पिटल आसा ते डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणून अपग्रेड करतले. सो ह्या संदर्भात आमकां अशें दिसलें की भारतीय जनता पार्टीचे जे नॉर्मली इलेक्शन प्रॉमिसीस आसात जशे तांचे जे होम मिनिस्टर आसात आमच्या देशाचे, ते म्हणतात की इलेक्शन प्रॉमिसीस म्हणजे एक जुमला आसतात. पण गोंयान आमी तांकां हो जो तांचो प्रॉमिस आसा आयडी हॉस्पिटला बाबत ताका जुमला करपाक दिवपाना. वी वील एन्श्योर दॅट दे हॅव टू डू इट. त्याच संदर्भात आमी आमच्या गोंयचे जे मुख्यमंत्री आसात डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां आमी एक लेटर बरयला आनी लेटर ऑलरेडी तांच्या ऑफिसान पाविल्ले आसा आनी तातूंत आमी तांकां डिटेल आमी तांकां कांय डिमांड्स घातल्यात की ताणें हांव थोडक्यान तुमकां वाचून दाखयता. Declare and implement a clear time-bound roadmap for the upgradation of ID hospital into a district hospital. Thereby, upgrade infrastructure including expansion of wards, ICU facilities and operation theatres. Install modern and advanced medical machineries including MRI, CT scan and fully equipped diagnostic laboratories. Establish a fully functional blood bank to ensure availability of blood during emergencies and critical procedures. Recruit specialist doctors across key departments such as cardiology, gynecology, pediatric, orthopedic and general medicine. Ensure 24/7 emergency and ambulance services with well-equipped casualty department. Ensure uninterrupted supply of essential medicines and diagnostic services at affordable or free of cost. हे जे डिमांड्स आमी तांच्या मुखार दवरला हाजे आमी वारंवार सदांच आमी लोकां कडेन उलयत आशिल्ले आनी आमी मागता गव्हर्मेंटा कडेन जो तांचो प्रॉमिस आशिल्लो इलेक्शना टायमार जे इलेक्शन जावंकच ना तो प्रॉमिस तांच्यांनी अशें धरचें की आमी केलोच ना. हो प्रॉमिस तुमी केला तो जनरल लोकां मुखार आसा आनी आमी मागता की तुमी हो प्रॉमिस जो आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कन्वर्ट करपाचो आयडी हॉस्पिटलाक तुमी फुलफील करचो आनी लोकांक फॅसिलिटेट करचें. कित्याक आयज फोंडेकारांक तशेंच फोंडेच्या आजू बाजून आशिल्ले जितले एरियाज आसात तांकां सगळ्यांक प्रॉब्लेम आसा. सो हो प्रॉब्लेम जर केटर जातलो जाल्यार फोंडेचें आयडी हॉस्पिटल हें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान कन्वर्ट जावप खूब इम्पॉर्टंट आसा. आता हो जालो एक भाग आमी लेटर बरयला डेफिनेटली आनी आमी ताजेर कामय करतले. पण तेच काम करता आसतना आमी एक गोश्ट एन्श्योर करतले. आमी फुडले ऑलमोस्ट 1 ते 2 म्हयने आमी कंटिन्युअस आमचे जे लिडर्स आसात, बाय ममता आसा, नितीश बाब आसा,